गावई थिवीच्या ग्रामस्थांनी पंचायत वाठारात प्रस्तावित मेगा प्रकल्प आड औपचारिक कागाळ दाखल करपाची येवजण जाहीर केल्या। थळाव्यासह रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे अध्यक्ष मनोज परब हांणी तेंको जाहीर केला। आज प्रत्येक दिसा नवो नवो प्रोजेक्ट येत आसता आनी पंचायत खंय तरी हे नजरअंदाज करून तांकां परमिशन दीत आसता। गांवांक जें नाका तें आमकां नाका हेच आमचो विचार आहा म्हणून आमी फुडें सरलेले आनी आमी ग्रामसभेनूय आमी रेजोल्युशनां घेतली 2010च्यान आमचें रेजोल्युशन आहा। रेजोल्युशन आयल्लें कितें ज्या जाग्यार 100 मीटर रस्तो ना, ज्या जाग्यार प्रोपोज रोड टाकयला थंयसर एक्झिस्टींग रोड ना, थंयसर तुमी पंचायतीन परमिशनां दिवची न्हू। ज्या जाग्यार एक्झिस्टींग रोड ना थंयसर वचोन तुमी इन्स्पेक्शन वचोन करूंक जाय, तेच्या फुडें तुमी परमिशन दिवची। आमी सेक्रेटरी कडेन मागलेलें, सरपंचा कडेन मागलेलें, पूण आयज जालां कितें, सरपंच सेक्रेटरी वर्साक 2 चेंज जातात। चेंज जाल्ल्या कारणान आमची सद्या गांवकारांची अशी हालत जाल्ल्या रेजोल्युशनाक आयज एक वालोर उरलेलो ना। आयज येदे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जे येतात, आयज पंचायती कडेन गार्बेज खंय तरी हँडल करपाक तेंचे कांयच ना, प्रोविजनूच केल्लो ना। डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता म्हणल्यार आयज पळयत जाल्यार तुमी रस्त्याचेर तुमकां गार्बेज दिश्टी पडटली। आयज गांवय जो प्रोजेक्ट येता, ह्या प्रोजेक्टाक थंयसर 3 मीटर 3.5 मिटराचे वयर रस्तो ना आनी हो रस्तो ना कारणान आमकां हो प्रोजेक्टूय नाका। आमी गांवकारां वांगडा उबे रावल्यात आनी हो प्रोजेक्ट बेगीचे बेगीन स्क्रॅप करचो हो मागणी मागता। देव बरें। आनी हे कपेलाशेन प्रोजेक्ट येता म्हणून जेन्ना आमकां कळलें तेन्ना आमी खूब सॅड जाल्या आनी हांव सदांच सांगतालें सगल्यांक, जेन्ना ते झाडां कातोतात ते सॅटर्डे जानासलो, फोन मारलो हांवें कोणाक कोणूच फुडें सरोना आलो हें स्टॉप करपाक। ते आपणाचें काम चालूच दवरूंक लागले। तेन्ना कोण फुडें सरोना म्हणून हांवें मागीर आमच्या जॉनाक म्हणलें, जॉन पयर आमी फुडें सरया, कितें तरी करुया। तितल्यान फादरीन हें केलें, आमकां फुडें काडलें आनी फादरीच्याय सपोर्टान आनी जॉनाच्या सपोर्टान आमी फुडें सरोन RTI काडून आमकां कळलें कितें येता पळय तें। तर हो प्रोजेक्ट येता तो आमच्या कपेलाशेन आमच्या गांवच्या लोकांक कोणाकूच नाका, कित्याक की आमचें कपेल ल्हानशें, आमच्या कपेलाक आनी फुडें जागोय ना, सायड रस्तोय सारको आनी 100 इयर्स जालीं कपेलाक। आमचें कपेल आमकां जाय, आमचें साल्वार केलेलें, आमकां हो प्रोजेक्ट नाका। प्रसार माध्यमाकडे उलयतना सांगले, प्रकल्पाच्या व्याप्ती आणि परिणामाविषयी गावकऱ्यांनी गंभीर हुस्को उक्तायला। ह्या उदरगतीचो पर्यावरण, मुळाव्या साधन सुविधांचो आणि गावच्या एकंदर देखाव्याचेर वायट परिणाम जावंक शकता असो भंय थळाव्या लोकांक आसा। फुडली मान्यताय दिवचे पयलीं पारदर्शकता आणि पुराय नियाळ घेवपाची मागणी करून संबंधित अधिकाऱ्याकडेन वचोन कागाळ दाखल करपाचो निर्णय ह्या पंगडान घेतला। अप्रुव्हल दिल्या उपरांत हांगा ते म्हणटा आमकांय परमिशन दिवचें पडटा। कायदो कितें म्हणटा, जेन्ना कसलीय फायल पंचायती कडेन येता तेन्ना पंचायतीन सायड इन्स्पेक्शन करपाक जाय। आयज गोंयकारांक खबर आसतली, जर गोंयकार जर एक रूम काडटा, गोंयकार जर आपलें घर वाडयता, रिपेर पासून करता, जाल्यार सगळे जाण सायड इन्स्पेक्शन करपाक येता। सायड इन्स्पेक्शन करपाक जेन्ना येता तेन्ना ते सगळे मेजता, तूं खंय वयता, कितलो वाडयता, कितले करता, कितले चिरे लायता, सगळें कॅल्क्युलेशन ते करता। पूण येदो व्हडलो जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना तेका एक्चुअली सायड इन्स्पेक्शन जे जावपाक जाय आसले ते सायड इन्स्पेक्शन हेंच्यांनी अजून मेरेन केल्लें ना। आतां आमी आयज येयला ह्या सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक मेळपाक आनी सिंपल एक कंप्लेंट फायल करपाक ह्या प्रोजेक्टाचेर की आमकां हो प्रोजेक्ट बंद जाल्लो जाय। आयच्या दिसा पासून थंय काम चलता, डिगींग वर्क चल्लेलें आसा, ट्रकाचे व्हडले व्हडले ट्रक येता, थंयच्यान वयतात आनी लोकांक एक्चुअली थंयच्यान जर ट्रक गेलो दुसरी स्कूटर पासून त्या जाग्या वयल्यान सुटना अशी परिस्थिती त्या रोडाची सद्या आसा। पूण हे सगळ्या लोकांचो जीव हो थ्रेटान घालून, डेंजरान घालून हे काम सद्या हो दिल्ली बिल्डर करीत आसा आनी पंचायत तांकां सपोर्ट करता। आतां आमी गेल्ले जाल्यार आमकां सरपंचूय मेळोंक ना, सेक्रेटरी मेळोंक ना। आमकां तेणी सांगलें सेक्रेटरी 11 कितें तरी येतलो, 11:15 आनी सरपंचूय 11:15 येतले। आतां ते येतले काय ना आमकां खबर ना, बट आमची ऑफिशियल कंप्लेंट आमी करतलेच आनी आमी मागता सेक्रेटरी कडेन आनी सरपंचा कडेन की तुमी येवन आमचे जे घराणे आसा, लोकांचे जे ग्रीवन्सीस आसा, लोकांचो जो प्रॉब्लम आसा, इश्यू आसा, तुमी आयकून घेवचो आनी तेजेर तुमी कितें तें सोल्युशन काडचें। आतां इम्पॉर्टंट गजाल ही आसा की आयज
सरकार आसा बीजेपीचो आनी हो बीजेपी सरकार आख्खे गोंयभर कशी पाड घालता, कशे आमचे दोंगर काबार करता, शेतां काबार करता, आमचे गांव काबार करता, आमच्या गोंयकारांक काबार करता, हे सगळ्यांक खबर आहा. सगळ्यांक खबर आसा आमचे गांवाचे गांव कशे दिल्लीकारांक हे दितात ते. बट ही जी पंचायत आसा ही बीजेपी गव्हर्मेंटाच्या अंडर ना. ही जी पंचायत आसा ही बीजेपीक सपोर्ट करिना. ही किरण कांदोळकर जो एक्स बीजेपी एमएलए आसा त्याच्या अंडर आहा. जेन्ना हांगा हो मायकल सरपंच जाल्लो तेन्ना किरणान नेटान सांगलेले की तो बरें काम करतलो, ते आमकां आपणाक सपोर्ट करता, आपूण तांकां सपोर्ट करता. तेच्या पयलींचो सरपंच आसलो तोय आपणाक सपोर्ट करतालो आनी आतां तेका काम दिला आनी तो गांवची उदरगत करपाक आनी पयल्या सरपंचान जे बरें काम केलां तेंच फुडें व्हरतलो म्हणून. आतां कितें बरें काम व्हरतलो फुडें तें आमकां खबर ना, कित्याक लालाकी बस्ती डेमोलिश करपाक आमकां फाटल्यान लागचें पडलें, लोकांक जनरल पब्लिकाक कोर्टान वयचें पडलें. आनी जे बिल्डिंगे येद आसा 70+ प्रोजेक्ट जे जाला ते कोणें दिला, ते 70+ प्रोजेक्ट पासून जर दिला जाल्यार ते प्रोजेक्ट ह्याच सरपंचांनी दिल्ले आसा, ह्याच किरण कांदोळकर सपोर्टेड पंचायतीन दिल्ले आसा. आतां माडेलान एक इश्यू जाल्लो तेन्ना किरणान इश्यू केलो आनी तितूनय काल एमएलए हांगल्लो जो एमएलए आसा तेणी स्टेटमेंट केले की किरणाच्या टायमार शेरडिडा जाल्ली, हें जालें.